Zitu vati buti na vimata tuiha tanchi mudgata sarasam jika buti na vitumi mata timba pata untung kamago nata ika muna ika kalsa tuji navi sumyami haya bhavinichi mukamili jisu tusu matu sangat bhuta Bapa che ani puta che ani pavitra atme che navi आमच्या बापाची आणि आमच्या सर्वोंदरा जेजूची ओळखू दिसान दिस वाढचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे सोवे आसो बळका जेजू ताई मोगाळ भाऊन आणि बहिणीनो वडा भक्तीन या सकाळी फुडे बळका जेजूच्या या अल्तारी लागी आम्ही संगत जमल्या आणि आज साहित्य पटी आम्ही ऐकल्ली उतरा मागा आणि तुम्ही घेतल्यात सोदा आणि तुमका मिळतले बडे आणि तुमका उक्ते जातले म्हणली उतरां जेजूची परत आमका आमच्या सोदनेंत आमच्या धावणेंत आणि आमच्या भक्तीक आशेंत उत्तेजन दिवचेत असले मग्ने कसे करी जाय म्हणल्याक आईच्या पहिल्या वस्पांत एस्तेर राणी एक बहु सुमित्येक उदाहरण जाऊन असा ती वळखता पहिल्यान पहिले आम्ही फातकी तुझे तर पोईस केल्या म्हणासो परिणाम जाऊन आम्ही तुझे आशीर्वाद होगडायल्यान बापा म्हणून ती ओळखत आणि दुसऱ्यान देवाचे आशीर्वाद मागतात आणि ह्या खातीर हरी एक मागणे कितेंही आम्ही विसारू पहिल्यान आमकां शिकोंक फावो खंच्याने खंच्या रितीन आम्ही देवतान पोईस गेले हांव आमी पातकी अस्कत कळीत आसून येत नासताना आणि ते बॉक्साने मागोवंक आणि उपरांत ताच्या लागीं येवंक आणि असो परिणाम जावन ताच्या बेसवांनी भरोवंक तरी मिसाचे बलिदान पेटयताना उळखून घेऊया आम्ही फातकी लन्वीक जैते उणे पण आमचे थंय आसा आम्ही कितली भगवंत जाल्यार देवाच्या भगवंत मोडा मुखार आम्ही कांयच न्ही खाल त्या काळ जाणा हे बलिदान पेटूंक आमकां समय तयार करया सांगता म्हणया हाव पाकी सरू पदवेदार देवा आणि तुमका बाबा भयणी न्हू म्हजो गुण्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वाईट आदारून आणि बरे सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासून घेवन सदांस अवकार मरिये सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आणि तुमकां भावां भयणी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करू आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितात पावूं सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा तुझे शिवाय आमच्यान जियेवंक नजो तुझे खुशेकाल आम्ही जियेवच्याक तुझ्या मना प्रमाणे सारखे आसा ते जाणा जावंक आणि तेंच खुशे मनान आणि सुडसुडायन करूंक आमकां कृपा दी हे आम्ही मागता हांव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवे तो खरो देव तुझे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आणि राजवट चलयता
सासनाचा सासना आमेन. एस्तेरच्या पुस्तकांतले वसप. त्या दिसांनी एस्तेर राणीन मरणाचा भियान भरून सर्वेस्पराचो अस्त्रो सोदलो. तिने सर्वेस्परा लागीं इज्रायलाच्या देवा लागीं अशें प्रार्थन केलें. सर्वेस्परा आमच्या रया, तूं एकलोच देव, म्हाका कुमो कर, कित्याक हांव एक सुरी आसा आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमो करतलो दुसरो कोणूच ना. हांव म्हजो जीव म्हज्या हातांत घेवन आसा. सर्वेस्परा तुवें इज्रायल प्रजेक सर लोकां मदले विंचलीं आनी आमच्या बापायक तांच्या सर पुर्वजां मदले शाश्वत दायज कशें विंचलें आनी तुवें तांकां दिल्ल्यो सर बसवण्यो पाळ्ळ्योय म्हणो म्हज्या भुरगेतावन म्हाका शिकयल्लें. पूण आतां आमी तुज्या दोळ्या मुखार पाताक केलां आनी तुवें आमकां आमच्या दुस्मनाच्या हातांत घाल्याय. कारण आमी तांच्या देवांची पुजा केली. सर्वेस्परा तूं नितीवंत. सर्वेस्परा आमचो उडास दवर. देवांच्या राया आनी सर पदव्यांच्या दनिया आमच्या संकश्टाच्या काळार तुकाच उगडापो कर आनी म्हाका धैर्य दी. आमच्या दुस्मानाचो आनी ताचे सवें एका मनाचे जावन आसलेल्या सकडांचो नाश जावच्याक शिवा मुखार उलोवंक म्हज्या तोंडांत सारकीं उतरां घाल आनी ताच्या काळजांत आमच्या दुस्मानाचो द्वेश कर. तुजे पदवेन आमकां निवार आनी म्हाका कुमो कर, कित्याक हांव एक सोरी. सर्वेस्परा तुजे शिवाय म्हाका दुसरो कोणूच ना. तूं सगळें जाणाय. देवाचें उतर हें.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो माते वापरमाने जेसू ख्रिस्तचे शुभवार्ता महिमा तो का सुम्या तवळ जेसू आपल्या शिसा लागे म्हणा लागलो मागा आणि तुम्ही घेतल्यात सोदा आणि तुमका मेळतले बोडया आणि तुमका उक्ते जातले निजाकी जो कोण मागता तो घेता सोदतल्याक मेळता आणि बोडयतल्याक उक्ते जाता तुमचे भितरलो कोण तो बापय उंडो मागत जाल्यार आपल्या पुताक फातर देत वा मासळी मागतल्याक जीवदाळ देत तुम्ही खोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर तुमचो सर्गींचो बाप आपणा लागी मागतल्याक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत देखून जेंकी ते हेरणी तुमकां करी जय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंस तुमी तांकां करा होसो सार नियम शस्त्रसो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो देवाचे उतर हे वकर्णी तो का प्रेस्ता बाळका जेजू ताई मोगाळ भाऊन आणि बहिणीनो वडा भक्तीन आम्ही या सकाळी फुडे आम्ही हांगा आयल्या खंडित जाऊ न्हू जेजूच्या या उतरांचेर आम्ही भरवसो दवरला आणि हो भरवसो फोटो आमच्या जिवितांत जाऊ ना म्हणून दिसता पण सवाल जें कितें जेजू आईच्या वांजेलान सांगता ते आमकां सारकें समजलां गे म्हूण मागलें सगळें मेळ्ळां गे मेळ्ळां गे सगळें मागलें मेळ्ळां गे मागलें सगळें जेजू दिता गे देव दिता गे ह्या विशयान थोडें आमी समजून घेवया कित्याक जायत तो द्वंद्व सूख चिंताप आसा ह्या उतरांचेर जायतें सूख चिंताप आसा कितें मागल्यार मेळटा ना कितें मागल्यार मेळना मेळना देव खोटें वायट दिवंक शकना जर वायट मागता म्हजो टायम वेस्ट करता देव दिना आनी एकले जर शिराप मागता देव तो शिराप घालिना देव आशिर्वादोचो देव शिरापाचो न्हय देखून थोड्यो संगती सारक्यो आमी समजूया पयल्या भोवनून भयणी न्हू आमचे लागीं आमकां हरियेकल्या मनशा लागीं मोत आसा आनी खुशी आसा मोत आनी खुशी जेंकी तें सारकें म्हणून मोत दाखयता जेंकी तें बरें म्हणून मोत दाखयता तें मात्र खुशी आपणावंक प्रयत्न करता देर इज इंटलेक्ट देर इज वील देट वॉट द इंटलेक्ट प्रेजेंट्स एज गूड द वील पसूज बरें म्हणून कितें मोत दाखयता तें खुशी आपणावंक वेता जर मोत तें वायट नाका जाल्लें बरें नातल्लें म्हूण सांगता खुशी आपणावंक वचना तासो मोग करिना हें आमच्या हरियेकल्या थंय आसा एका क्रिमिनला थंय आसा क्रिमिनलाक जें कितें तो सोदता जावं पुरो खुनी करता तें बरें म्हूण दिसता आनी ह्या खातीर तें करूंक तो वेता आनी केदना एकलो बरो मनीस जें कितें पळयता आनी बरें आशेता चिंता आनी बरें आशेता देव तें दिता तें जावंक आशेता कित्याक जुवांच्या पयल्या पत्रांत पांचव्या अध्यायांत चवदव्या वाक्यांत सांजुवांव म्हणटा देवाचे खुशेक ताळ पडता तें कितेंय आमी ताच्या लागीं मागूं जाल्यार तो आमकां आयकता देवाच्या खुशेक ताळ पडनातलें जर तूं मागताय टायम वेस्ट करताय टायम वेस्ट करताय इंस उतरांचें कितें जेजू मातेवाच्या वांजेलान सांगता लुकाच्या वांजेलान इल्लेशें बदलून दिलां
थोडे बदलून दिला. हंगा जेजू सांगता पूण आमच्या क्रूड मोतींक समान नितळणी असलेल्या मोतींक दुसऱ्यांनी आयकता. हंगा जेजू म्हणटा जर तुम्ही खोटे असून तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणा तर सर्गींचो बाप कितल्या चड मापान तो तुमकां बऱ्यो वस्तू दिना जायत. वस्तू म्हण दिला पूण तेंस लुकाच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा जर तुम्ही खोटे जावन बरें दिवंक जाणात तर सर्गींचो बाप आपणा लागे मागतल्यांक कितल्या चड बापान पवित्र आत्मो दिना जायत. बऱ्यांतले बरें देव दिवंक अशें येता आनी बऱ्यांतले बरें वस्तू न्हय देवस्त जावन आसा. देवाचें की बरें दुसरें कांय आसूंक साध्य ना. आनी त्या खातीर मातेवाच्या वांजेलाच्या 6व्या अध्यायाच्या 33व्या वाक्यांत आमकां सुमियान सांगचें आयकूंक मेळटा देखून तुमी सदां पयले सर्गींचे राज. सर्गींचे राज म्हळ्यार देवस्त आनी हेर सगळ्यो वस्तू तुमकां मेळटल्यो पूण आमी जायतेपणी म्हणटा आमकां हेर वस्तू जाय देवा तूं नाका तुका खाण घेवन आमी कालें करचें. आमकां पयशे जाय आमकां आमची आशा जाय आमकां आमच्या खुशी जाय आमकां आमचें योजन जाय तें आमी करता तूं तुजे एकल्याक राव. आनी ह्या वरवीं जायते पटी आमी निराशी जाता आनी सांगता देवाण म्हाका सोदा बुडा ह्या पुरो सांगला पूण हांवें मागिल्लें सोदलें मेळना. आनी ह्या खातीर पयिल्ल्यान केन्ना आमी मागता आमी आमचेच लागीं विचारूंक फावो पवित्र पुस्तकाच्या सावळे काल पळोवंक फावो क्वेश्चन मार्क करूंक फावो हांवें मागचें सारकें या चूक हांवें मागचें देवाच्या खुशेक ताळ पडता या विरोध वेता. जर विरोध वेता टायम वेस्ट करचो नाका तें ताळ पडचें बरी करया कित्याक मागण्या वरवीं आमी देवाक बदली ना. देव शाश्वत तो बदलना ताचे थंय बदलावण्याची सावळी ना. संपूर्ण तो मागण्या वरवीं हांव बदलता म्हजे थंय बदलावण एक ल्हानशी एक काणी आसा धाकटुली एक काणी अशी आसा. एकलो भुरगो आपल्या आबा थंय भोव प्रेरीत जाल्लो आबाक पळोवन म्हाकाय तशेंच जायचे धाकटुलो भुरगो 6 वर्सांचो आबान करचें बरी ताणें करचें तशेंच करचें ताचो देयच जावन असलो म्हाकाय आबा बरीत जायचें आबा बरीत चलचें आबा बरीत. आनी आबाक बारी पिसाय आसली बायबूल वाचचें सकाळीं उठून बायबूल वाचचें आनी आनी पुतांनी नातवांनी बायबूल काडचो आनी वाचचो आका घालें समजता भिकणां नातू म्हणटा एक दीस आबा म्हाकाय तुजे वेळी तूं वाचूंक म्हण आसा पूण म्हाका काही समजना आबा. आब म्हणटा आले वतय इंगळ्यांची बास्केट आसा बाटी इंगळे हाडची या तांकां युवाच्या टायमार उब दवरच्या खातीर ते आसचे तसले इंगळे या खाल्लीत धलो तूं वचून वो थंय तोडाक वचून एक बाटी उदक हाड म्हाका हो भुरगो धांवता धांवता आबान सांगलें कितें जालें करूंक तयार धांवता वचून बाटी काण वयर येतना उदक खंय आसा धांवता आबा सरशी हांवें हाडलें पूण उदक रावना आबा भविश्यात तूं स्लो आयलो कितें फास्ट वचून धांवना फास्ट वचून हाड भुरगो धांवता परत्यान ल्हान भुरगो धांवता परत्यान बाटी बुडयता हाडता ना म्हाका ती बाकेट दी हांव बाकेटीन वचून हाडटा बाकेटीन धाडचें नाका बाल दे धाडचें नाका बाटी येत धाड परत्यान धांवता ना तूं धांवता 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 पुरो आसान जाता निमाणें म्हणटा आबा तुका समजना बाटयेंत उदक हाडूंक जायना आबा हांव भलतेन धाडटा आनी तितले आतां आप म्हणटा पुता ती बाटी पडल्या आतां उडोल कशी आसली आतां कशी आसा उडोळू ते इंगळ्यांनी भरुल्ली ती बाटी काळी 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 आसली पूण आतां तुवें उदकांत बुडोवन तितले पटी उदक काडूंक प्रयत्न करतना ती कितली धवी जाल्या पळय नितळ जाल्या पळय. पवित्र पुस्तक तुका समजचें म्हूण ना पुता तुवें वाचल्ल्या वरवीं तुका ते नितळाय हाडटा म्हणून आब नातवा लागीं म्हणटा भावंड आनी भयणी न्हू जायत्य संगती जें कितें आमी करता आमकां समजचें म्हणून ना पूण जर आमी देवा लागीं येता आमी चिंतचें की 1000 वांट्यांनी तो आमकां आशिर्वाद दिता 1000 वांट्यांनी आमकां भोगूंक पुरो आमी मागिल्लें देवान दिवंक ना आमी आशिल्लें म्हाका मेळूंक ना पूण सांग पावल रोमघरांक बरोवन म्हणटा आमी आशेवचें की कितल्या की चड मापान आमकां दिवंक शकच्या त्या देवा लागीं आमी आमच्यो विनंती करया.
तुम्ही रेखली वॉच बनतात नाही गे आदल्या वचांत आतांच्या वचांत नाही आदल्या वचांत तीन कंटे असतात नाही गे एक बारीक कंटो आणि एक किलो मुदगत असतो मागीर एक धाकटो मोठो असा तो धाकटो बारीक कंटो गुणंत असता गुणंत असता गुणंत असता साठ पोटी गुंता आणि तो साठ पोटी गुंताना तो वडलो कंटो एक मॅट काढटा आणि या कांट्यांनी काढताना तो मोठो असलो धाकटो कंटो तो मुजल्लो दिसोंकुत दिसना आमकां दिसताय वरांचो कंटो गुल्लो दिसताय ना आम्ही चिंचें त्या धाकट्या कंट्यान मात्र गुंचे वडलो कंटो गुंग पूण तेंस त्या मोठ्या कांट्यान एक मेट काढलें जाल्यार या धाकट्या कांट्यांनी कितली मेटां काढल्या रे शंभर दोनशीं तिनशीं मेटां काढल्याच्या ताणें एक मेट काडचें चड प्रभावशाली ताणें एक मेट काडलें जाल्यार वर्त बदलाता आनी तितलें काडल्यार वर बदलना म्हणजे आमच्या जिवितांत तीन हंत आसात सैमीक कुडीचो हंत आसा आमकां कूड आसा मन जातींकी आसा आमच्या कुडीच्यो गरजो आसात मन जातींकी गरजो आसात मुखार आसा मोत आसा आमकां ते मन जातींक सदां वतना ताच्या वयर हंत आसा आत्मो आसा ते आमकां मनशांक दिल्लें तें वतलें देणे आमचें मागणें सदां वत खंयच्या लेवलाचें खंयच्या लेवलाचें कुडीचे त्या धाकट्या कांट्याचे तो धाकटो कोणटो गुल्यार आ व्हेरी गूड म्हाका मेळ्ळें मागिल्लें मेळ्ळें मागिल्लें मेळ्ळें तेंस देव आत्मो ताणें पळोवचें आमच्या आत्म्याचें वाडावळ आमच्या आत्म्याचें बरेंपण भितर तावण तो फळांक बरें करूंक अशें येता ताचो परिणाम जावन फळां बरीं जातात आमकां देवा तूं फळांक वखद घाल त्या फळांक ईट घाल त्या फळांक उदक घाल म्हणून आमी अशें येता आरे पेद्दा ईट घालचो पाळांक पाळांक ईट घालतना फळां आपापींत बरीं जातात देवान आमच्या आत्म्यात ट्रान्सफॉर्मेशन बदलावन नवीकरण रुपांतरपण हाडूं आशय म्हणजे आनी आमी ह्या सेकुंडाच्या कंट्याक पळोवन हांवें हांवें मागले म्हणून काही हालो ना काही त्या कुशीक वरांचो कंटो हालोवन आसा गुण आसा आनी ह्या खातीर भावा आनी भयणी तूं सुरूच्या दिसा हांगा जेजू बळकाच्या टेंपलाक आयिल्ल्या तावण आज म्हणसर तुज्या आत्मीक जिवितान बदलावण जाल्या की ना तुजे थंय त्या जेजू विशयांत आसचे ह्या भवर्ता विशयांत आसची खात्री गॅरंटी ते एक दृढता ते कॉन्फिडन्स गुंडायक गेला की ना जर ते गुंडायक वचना तुवें मागिल्ले हजार उपकार मेळ्ळ्यार युजलेस उडास तर युजलेस ते युजलेस जर ते गुंडायक गेला तुवें मागिल्लें कांयच मेळोना जाल्यार ताचे तितलो उपकार व्हडलो तुका दुसऱ्यांक मेळोना म्हणून अर्थ कोणाक मेळोवंक ना आनी ह्या खातीर कंपेर करतना समजतना जेजून सांगिल्लें तें उतरां आमी सारके रितीन समजूंक फावो देखून सदां तुमी पयलें सर्गींचें राज आनी हेर सर्व संगती तुमकां मेळटल्यो आपणासो मोग करतल्यांक रोमाघरांक बरयल्या पत्रांत सांत पावल म्हणटा आठव्या अध्यायांत आपणासो मोग करतल्यांक सर्व देव सर्व संगती बोऱ्याक पडाश्यो करता आपणासो मोग करतल्यांक देव सर्व संगती बऱ्याक पडाश्यो करता आनी मुखारसून सांत पावल म्हणटा आपल्या पुताच्या सारक्याचें जावंक ताणें निर्मिलां आपल्या पुताच्या सारक्याचें जावंक निर्मिलां दोन संगती हांगा सुबित एक कश्ट जावं नश्ट जावं अकांत जावं समस्या जावं कितेंय जावं जर तूं तुज्या देवाचो मोग खऱ्या काळजान स्वार्थ न्हय हेरांनी पळोवच्या खातीर न्हय खऱ्या काळजान तूं मोग करताय तेस कश्ट तुका एक जैताचो मुखोट जावन बदलता आतां कुरीस आशिल्ले जिवनपणान बदलता तें गॅरंटी आनी दुसऱ्यान देवाची आशा श्रेश्ठ आशा आमचे थंय आमच्या हरियेकल्या थंय आपल्या पुताचे मुखा मळो या आपल्या पुताक पिंत्रावचें म्हणजे आमकां आपल्या पुता बरी रुपांतर करचें आच्या की व्हडलें बेसांव कितें जाय भाव आनी भयणी सांत संतिनी म्हळ्यार कोण आमची दुर्गता पळया जावं कुरो सांत आंतोन आसा जावं कुरो सांत लॉरेस आसा आमी येता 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 येता
वसून म्हाका हें दी तें दी म्हजें हें भायर पडलां तें भायर पडलां म्हाका तें जाय हें मागता. पूण आमच्या मदें कितलीं जाणां पळया त्या आंतोनची जिणी कितें आशिल्ली, ताका देवान मागिल्लें कित्याक मेळ्ळें, कित्याक देव ताका वापरता, कित्याक हांवें त्या आंतोनीची जिणी शिकोवंक नजो आनी ताच्या जिणेन प्रेरीत जावन म्हजी जिणी ताच्या जिणे मरी बरी मांडून हाडूंक नजो म्हणून सवाल विचारल्ले आसा. हांव गेलें, हांव नव्यान केलें, आयलें, हांव आंतोनी कडेन मागिल्लें, हांव पुरा मेळ्ळें. त्या खातीर की सांत आंतोनीक सांत म्हणून परगटल्यो ही गरज मातेन, भोव आनी भयणी ही गरज मातेन सांत सांतीन परगटचें. उपकार आमकां मेळचो म्हणल्या खातीर पयलो उद्देश न्हय, पयलो उद्देश आमकां मादरी ती ती जावन आसा एक उदाहरण. आळे पुता ह्या संवसारांत तुका जायते सांगूंक पुरो, देवणा देवा देवा विशयांत चिंतून देवाच्या पक्षान कितें केलें जाल्यार कांय मेळना म्हूण चिंतूंक पुरो. पूण हांगा एक उदाहरण आसा, ह्या मनशान देवाचो मोग केलो आनी असो परिणाम जाणाच्या जिवितांत जाल्ले असर हें पळय म्हणून दाखोवच्याकय हे सांत सांतीन आसच्यो तें आमी पयलें समजोवया आनी ताच्या उपरांत मागया. देव आमकां सोन्न घालिना, आमच्या आवय बापायच्या की हजार वांट्यांनी ते आमच्या सोम्याक पडून गेला. दर्या येवकरिस्तान येवचो सोमी आमकां आपडूंक अशें येता, वेंगूंक अशें येता, आपणाक सद दिवंक अशें येता. आमचे दोळे एक गड बरी दंपया सुमयांचे सो तुवेंस आमचे थंय आशा घाल्याय. तुवेंस आमकां ह्या सकाळीं फुडें उठोवन हांगा हाडलाय. तुजी समजणी तुवें आमकां दिल्याय आनी ह्या वरवीं दुसरे दुसरे आशा मुखांतर आमी आयल्या हांव जाल्यार ह्या आशेचें मूळ तूं जावन आसाय. अर्गां चुका सोम्या सड आनी सड तुका आशेवंक आमकां शिकय, सड आनी सड बापाच्या खुशेक आमची खुशी काल करूंक शिकय, सड आनी सड तुजे थंय रुपांतर जावंक, तुजे तसलें खालतें बोळें बोक्सूचें काळीज आमचे थंय निर्मूंक त्या बापाक आमीस आमच्या आमकां सोडूंक तूं आमकां शिकय सोम्या. आमेन. आमी भेटूचे हे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मांडतात असले जाव म्हणून मागात. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा आमचे अत्रे तुका मानो, तुझ्या भुरग्यांची दाना आणि मागणी स्वीकार कर, आमची काळजां तुझ्याशी ओढून वर हे आम्ही मागताव ख्रिस्तमच्या सुम्यावर वे. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमचे काळजा उबारुया. सर्वे स्पोरात उबारता, सर्वे स्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदरा आणि सासनाच्या देवा, सर्व खाणी आणि सर्व ताई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आम्ही तुका धिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मना शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवण येसो. आमच्यो वंदवण्यो दामोन तुजी साखरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो ते मोल दिवन सरणान तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां
बापाईच्या मोगान शिकयताय तू आमकां, देखून सगळ्या दूतां भक्तां संगती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशे काळजान आमी गायता. पवित्र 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 सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय उन्सर्गी तुका जय. बापा खरोस तुम पवित्र, तुमस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता. जाऊं ती आमकां आमच्या सुमियान जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुंची. तेसपरीन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्तची खाल्स. नव्या आनी सासणीक करराचे हे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतले, हे म्हज्या उडासा करात. भवर्त सगट परगतुया बापा, जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पित. हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगीवन बापा, पीट पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. जिवनपणसो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूळ तूं कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण हांवें मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे मेळ संगती भगीवन झुजे दिसो पती भगीवंत धर्म दोता आविलाचे सांतेरेजो कुर्सासो सांजो आनी सर्व कडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. बरें आसले कितें तें समजोंक आनी बरें आसले मात्र मागोंक आमी फावो आनी बऱ्यांतलें बरें देव आमकां दितलो. आमी चिंता की कितले की सड मापान तो आमचेर आशिर्वाद घालूंक आशेता. तर ह्या बापा तय आमचे सगळे जिवीत आतां आमी जेजून शिकयले प्रार्थना द्वारी आतां आमी उबारया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक देव नाका पूण वायटांतली आमकां निवा.
सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां निवार, दया करून या जिवितांत समस्त काही आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्तचें दुसरें येणें बुरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाताय. सुमियान जेजू क्रिस्त, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे परबणे आमा सुमेस्तांक शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोमे आसो. तुमचे सोमे आसो. एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमचे सोमे आसो. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे आमा सुमेस्तांचे पाप काडच्याक या संसारी आयिल्लो. आमी पापकी आसतना जर बापान आपल्या पुताक कुर्साच्या मरणाक बली दिलो तर आतां आपणा थंय घेतल्या उपरांत कितल्या सड बापान तो आमकां आशिर्वादांनी भरसो ना म्हणून तां सांपावलो. परत ह्या उंड्या आनी वायना रुपार तो आमचे थंय येवंक आशेता. जेवणाक आपोवन घेतले आमी सुमेस्ता सुभागी. प्रार्थुया. देवा आमच्या कनवळ्या बापा, आम्ही घेतलेल्या जेजूच्या कुडी रक्तावरवी आमची काळजां नवीक ह्या संसारांत कुडी आत्म्याची आमकां भलायकी दी आनी सासणाच्या सुखाक आमकां पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा आपला आशीर्वाद तुमचे वयर घालून बसून यात. ख्रिस्तच्या मोगान आणि कृपेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. प्रागच्या बाळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्यां संगत राहू सो म्हजो संतोष म्हणटा सुमी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिरा गुण करून दैवीक वयज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत आवन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा तितलें सड हांव तुका आशिर्वाद दिता. सर्व आमच्यो गरजो बाळका जेजू मुखार वडा पातयेन दवरया. बऱ्यांतले बरें तूं आमकां खंडीत दितलो म्हणल्यार पातयेन दवरया. काम नासतना निराश जाल्ले जायत ते युवक युवती आसात. ह्या सर्व आमच्या बाबा भयणीक सोम्या मुखार हाडया. सोम्याचे मिनसणार आशिर्वादान तांकां पळोवन उत्तेजनान भरून दित. आपलें जिवीत नव्या नदरेन भरवशान पळोवंक तांकां साध्य जावं दी. पिरेशिरेन कश्टोवचे आमच्या भाव भयणीक बाळका जेजू मुखार हाडया. ह्या पिरेशिरेक सुमी एकाच उतरान धांवडोवंक शकता, गूण करूंक शकता आनी तशेंच ह्या पिरेशिरे थावन जायतें बरें पळोवन हाडूंक येवंक शकता. सुमयाची खुशी ह्या पिरेशिरे मुखांत आपणाच्या जिवितांत जारी जावंक ह्या पिरेस्तांकी साध्य जावं दी.
या सर्व आमच्या पिरे श्रेंत कष्टोंच्या आमच्या भावां भयणीक बाळका जेजूक समर्पियां, परिक्षा बरोवन आसच्या आमच्या भुरग्यांक समर्पियां. सगळ्या संवसाराचेर येदळ आमकां कळीत असल्या प्रमाणे कोरोना व्हायरसाची धाड जाल्या, जायतो लोक येदळ वचूं मेला आनी लाखांनी लोक ह्या कोरोना व्हायरसान कश्टोवन आसा. आमच्या भारतक येदळ आयला सुमया ह्या पिरे विरोध ह्या व्हायरसा विरोध वेगीन वखात सोदून काडूंक आनी सोदून काडल्या वखात पिरेस्तांक वेगीन उण्या दरेर मेळोवंक फावो जावं म्हूण मागीर अत्मीक रितीन सड आनी सड आमकां उर्बा येवच्याक, सड आनी सड जेजू लागीं येवच्याक, ताच्या सारक्याचें जावन ल्हान ल्हान संगतीनी आमी रुपीत रुपांतर जावच्याक जायसो जायसची मजत मागया. अशें सर्व आमची मागणी सांगता घाल म्हणया. हे भगवंत जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी अजा पितारान उगडापे केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखोल्लो आसता. तुका पात्येनेन उलो मारतल्या सकळांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. नमान मुरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदवी फळ तुज्या खुशीचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू ह्या संवसारे येवन प्रत्येक जावन देवाची विशेष कृपा ताणें आमकां परगट केली. ह्या जेजूच्या बाळपणाक मान कर बारा पावटी मिस्तेर आमी आतां आमी परगटयान देवसो पोत मनीस जालो, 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 देवसो पोत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. ये जेजू बाळका महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसावंक गेल्ली आयक. आमचेर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयकमचे मागणे. जेजू बाळकाक मागणे ये अजा पंचा. जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर ये काकूळ तुजी दिश्ट घाल म्हण तुजे मुखार आमी सरपडोवन मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरुल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुंदी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोकनी बुजवन आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्य संगता आमी तुका वदनुच्याक सदां सर्वता. बाळका जेजून जायते उपकार आमकां फोव केल्यात, जायते उपकार आमी उपकार म्हणून समजणक जावंक पुरो. सवका सवका आसले जाल्यात प्रत्येक जावन ताचे थंय सड आनी सड भक्त आमचे थंय उब जाल्या. भवर्थांत आमी गुंडायेक वचूंक पावल्या. अर्गां दिव्या सांगता म्हणया. ये बहु उद्धार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्या येद्या वडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकूळ ती आमी वर्णय केल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पातयेनी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या अजा पंचा इमाजी मारिफात तुजे भक्त सगळ्यांक विस्तारून दी, बाळपणाक मान दिवं दी आनी तुजी खळरतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे राहू आनी तुमचे संरक्षण करू, तुमचे भितर तो राहू आनी तुमकां सांबाळू, तुमच्या मुखल्यान तो राहू आनी तुमकां वाट व्हरू, तुमच्या फाटल्यान तो राहू आनी तुमकां राखू.
तुमचे वयर तो राहू आणि तुमका आशीर्वाद देऊ. जो बापा आणि पवित्र आत्म्या सवे जियेत आणि रास करता सासनाच्या सासना.